Sir, answering on all the points raised by all the members, it is this portfolio of town planning, I'll start with town planning. This portfolio of town planning as it is a very controversial portfolio. Ata, I am not going to go into too much of depth and detail. A lot of people have said a lot of things. And I think Bob Yuri forgot to talk about some newspaper, something. So you don't have to speak. I'll speak on that. So basically, since you pointed out, I'll tell you why I raised that particular point. And I don't want to take, I never took a name of anybody on the floor of the House, and I don't want to take it also now. Basically, Speaker Sir, it is very easy for me to, whether it is A, B, C, all the members, Bob Benzie has raised certain queries. I understand he has already made a mention to me, and I'm going to be very strict as far as this aspect which you have mentioned. Kenna, you get some particular, somebody comes to you, somebody gets a NOC from Agriculture Department, somebody gets agriculture from some other department, what is required, and we process these zone changes. Now, as far as what has been already said, a lot of answers are within what was also spoken by the members of the House, so I will not go into depth of that. I will go very specific, others will be sitting at 11 o'clock in the night. Speaker Sir, Honorable Leader of the Opposition, and along with him, all the other members have been talking about various, all departments. There are very multiple departments today, but talking on zone changing. The question that I had raised was what was spoken, and some people mischievously put it that from 1986 onwards to what didn't happen. Ongoing process of development. My father was the Chief Minister of the state for the longest period of time. Zone changing started case by case in those days. It is nothing new that it started. Unfortunately, then came the President's rule. When came President's rule, then came one Chief Secretary. One came the Chief Secretary who one fine day brought some new thing, and as a result of which we got stuck with that particular kind of law. And after that, what happened is that it became very difficult, because I remember these town planning meetings and all where certain decisions used to be taken, and case by case people's issues used to be resolved. In Bob Benzie's constituency also, right from the Leela onwards, I think Leela comes in the honorable member's constituency, right from Leela to your Ramada to your Radisson to Mr. Avartan Furtado's Holiday Inn, to all this was brought when my father was the Chief Minister of the state. And also bringing it on the tourism map was when we were kids, he was the Chief Minister when Shogam actually came to Goa. I am only trying to say, not getting into any party or any kind of a thing, or not saying anything about any particular thing. Zone changes started long time back. When we talk about 1985 to 2005, nearly 1 crore of square meters of land was changed, and we all are talking about protecting Goa. Different parties came to rule this state, and our government is in power under the Honorable Chief Minister. When we talk about 16B, you yourself said 1 crore and above land was changed. And when you yourself mentioned, and then suddenly you find some social media, some circuit, something happening somewhere, and somebody mentioning something. I agree. When Shri Viresh Borkar came to me, he took names, he mentioned to me certain things. So I have said that I will address these issues, and I have told him that I will keep him updated on this particular. There has never been a point of time when whether it's a member of the opposition or member of the ruling party where I have not addressed any issue. When Madam Dilaila Lobo came to me and she said there's some place is running there, they are running without the permission. I just want to bring to Honorable Chief Minister's notice is that we need to further strengthen the law in such a manner that people fear of breaking the law. Somebody today from your organization only, Bob Benzie, Yuri, from your organization only makes an allegation on me that I have given permission. I didn't give any permission to anybody. Actually, today in the morning when we pre-ordered, I was telling Shri Govind Gowde that we sent a team, and this person has actually done this hill cutting in such a manner that must have taken, but unless we cannot just assume that somebody is doing hill cutting unless somebody from that vicinity or somebody brings it to my knowledge. And this, we have already filed an FIR. Where I can stop is only by filing an FIR and then continue the proceedings. I do agree that there are a lot of people who through 16B who have got stuck as far as 16B was concerned, as a result of which we brought 17.2 for correction in the regional plan. I am not going into the detail of it, but I just want to make a mention. This, what you're talking about, 1 crore 43 lakhs, and I'm talking right from 2005 about close to about 1 crore of square meters, then more than that was converted between 2005 and onwards. If you go through today, if you see 16B from 2018 to 2022, more than that 1 crore 43 square meters, 1 lakh 43 square meters, what you're talking about.
If you look at the zone change and final approvals were given, final approvals and provisional approvals, and then there was violation of certain guidelines due to which it got stuck in the court. Then in order to give relief, we came, and then ultimately we came with 39A. 39A is nothing where you have objections, suggestions, so you can file. And when you say that, when I make a mention, we have not finally notified anything. If anybody has any objection, suggestion, he can file in that particular period. And that was actually the system that was followed earlier. And only what we did is we reduced the period of number of days. Speaker sir, it is easy for me here to stand and to me opposition जे कितें आसा आमच्या मेंबरान सांगला, जीतान कितें सांगला, म्हाका उलोवपाक सोंपें स्टॅटिस्टिक्स सांगा. आतां हांवें जर बाब आंतोन वाजान सांगलें, आय एम अड्रेसिंग द इश्यू इन रियल टायम. बाब क्लाउड आल्वारेसान व्हिडिओ केला ते ओके, आय रिस्पेक्ट हिम. तो बरो नासलो तेन्ना हॉस्पिटलान हांवूच गेल्लो पळोवपाक, बेश्टें सांगता तुमकां. नाल्यार तुमकां दिसतलें की कोणी म्हाजेर व्हिडिओ केलो म्हणून हांव रागार जाता बी, तर कांय ना तें. रागार कित्याक जावंक जाय? आयज क्लाउड आल्वारेस जेन्ना ताका VVIP रूम दिवन हांवें ताका भितर दवरून ताका वेवस्थीत ट्रिटमेंट दी म्हणून सांगून बसून आयला थंय. पूण मेन म्हणजे कितें आहा की प्रत्येक मनीस जो आहा ताका अधिकारा तो कसो आपले विशय मांडटा, ताका कितें आहा तें म्हाका प्रॉब्लम काय ना. बाब एल्टनान पयलींच्यान 16B धरुना, ते 16Bचे तुका सांगलेलें हांवें आमी स्क्रॅप करतले, आमी स्क्रॅप केले. तेज्या भायर फुडें कशें वचपाचें? As whether it is investment promotion board or whether it is town and country planning, we have to work in correlation, which is the base plan is the regional plan only. And हे रिजनल प्लॅन जे तुम्ही म्हणटा तो बेस प्लॅन धरून हांवें जर कितेंय जर आश्वासनां दिली ते कशें म्हणून फुडें वचपाचें, कोणी कितें केलें, केन्ना कितें केलें, कशें कितें हें सगळें डिटेलान बाब एल्टन हांवें तुवें जें सांगलां तें प्रत्येक सेलडीडाचेर हांव लक्ष घालतलो. पूण टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट ह्या तरेचें डिपार्टमेंट आहा, मनशाक मातशें वॉचफूल रावन काम करचें पडटा. आयज बाब विरेश बोरकारान सांगला, तुका खबर आहा की तुवें जे कितें 4 विशय सांगल्यात तेजेर हांवें ऑलरेडी लक्ष घालपाक चालू केलां. हे जे टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचे जेन्ना आमी उलयता, आतां बाब निलेश काब्रालान सांगलें, पयलीं ते FSIचे सांगलें हायटाचे. आय हॅव ऑलरेडी अड्रेस दॅट इशू. Now what we have discussed also that bill which was there, we have withdrawn that bill. There is no hard and fast rule why I have to withdraw the bill, I should not withdraw the bill, or what it is. Whatever the reason, we have withdrawn the bill. And that is nothing we will address. Commitment of the government stands. How do we address that commitment is the second issue. And as Honorable Chief Minister we discussed, and we have already decided that people's commitments, the matter in which to be resolved, we will take our own time and address those issues one by one. But one thing I want to say is, and I also would like to give an assurance to NZ, is the Honorable Member from Banaulim, is that if there is any issue and is there any variation, I have given you already a commitment of out of the House and in the House, that in future this 39A, the way it will function is there is no question of any kind of NDS, whether you superimpose or find any kind of remote sensing, there is no question of touching any NDS, there is no question of touching any low-lying area or a field. I have giving you a commitment on 39A, which is a new law which has been started, which amendment which we had brought with objection, suggestion. आणि कितेंय खंयचे मेंबराक तर दिसता आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खंय वयर सकयल जाता तें म्हाजे नजरेक तुमी हाडून दिवपाची गरज आहा, नाल्यार म्हाकाच कळचें ना कितें जाता तें. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की सगळ्या गोश्टीचेर तुमचो लक्ष आसल्यार मागीर असेंब्ली खातीर रावपाची गरज पडची ना. मॅडमान आयल्यान म्हाका पयर सांगलें की कोणी तरी जायरात घातला पेपरान आनी 2 लाख स्क्वेअर मिटराचे कितें, तिका खबर आहा, तिणें म्हाका स्पश्ट सांगलां. हांवें तिका कमिटमेंट दिल्लें आसा की 2 लाख सोडूनच दी, ते कम्युनिटीची जमीन आहा आनी आमी ते कन्वर्ट करपाक दिवचे ना. केन्ना केन्ना हांव बी मनीस, लास्टाक म्हाजी तकली कितले चलता तितकीच, हांव काय इतलो हुशार न्हू, विजय तरी वाचून येता. आमी हांगा उबे रावन उलयता, तुमी जे सांगता ते मेमरी आमची म्हाका दिसता विजयची चडांत चड मेमरी विजयची आसतली. आतां हें जें आसा हें कागद, हें म्हाका सोंपें आहा हे फ्लोर ऑफ द हावजार बेश्टें उडोवपाक. हांव दिना तें फ्लोर ऑफ द हावजार, तुमी म्हायती काडा कितें आहा तें, कितें कितें जालें, कोणी कोणी प्रोविजनल लेटरां दिली, कोणी कोणी प्रोविजनल केले, ते दिले आनी ते सोडून दिले, सोडून दिवपाचें. ते प्रोविजनल दिले, ते कोर्टान गेले आनी कोर्टान उरले. आतां मेन म्हणजे इशू कितें आहा की जे उरले ते उरले, फुडें व्हरपाचें ना तें. एन्ड इवन क्लाउडाचे हांव व्हिडिओ पळयताले, नो प्रॉब्लम, ही इज अ एल्डरली पर्सन, ही इज देर, आय हॅव हर्ड हिज नेम फ्रॉम द टायम आय बीन अ किड. Right from the days of Nylon 66, when my father had gone to inspect that property there, when it was given to these Thapars, to Dupao Thapar, there was an issue here in the state of God knows what age I was. But तेन्नाच्यान तेजे नांव तरी जाणा की बाबा क्लाउड आहा म्हणून, क्लाउड आल्वारीस म्हणून आपण पळयल्लो म्हणून. सो तेन्नाच्यान तो घरान याद काडटालो, सांगता हांव. बट बेश्टें म्हणून कोणी कितें म्हणटा, प्रत्येकाक अधिकारा म्हणपाक. फाल्यां कितें विरेशान पॉयंट काडलो, कांय हरकत ना, तो आपलें काम करता. फाल्यां एल्टनान कितें म्हणटलें, नो प्रॉब्लम. पूण कितें आहा, आयज सोशल मिडिया ह्या तरेचें जालां की मनशाक काळें पेंट करपाक 2 मिनटां लागता आनी ते धवे पेंट करपाक मागीर 10 वर्सां लागता.
एकदां तुमी काळे करून उडयता म्हणजे एक दीस एक कोण तरी एक कितें उलयता, दुसरे दीस दुसरे आनी कितें उलयता. हे सोशल मिडिया ह्या तरेचे इट्स लायक I don't know I don't know, best is Vijay to describe what is this social media actually. And this social media is such that this social media reaches everywhere faster than light. I mean, phone open करतो लोकांक दिसता की बाबा कितें चल्लां काय म्हणून. लोक जे सोशल मिडिया चड बिलीव करपाक लागले, रियलिटी कमी बिलीव करपाक लागले. आनी हे खरी गोश्ट. आयज जे रियलिटी म्हणून हांवें केन्ना सांगलें कोणाक तरी बाबा तुमी छापला हें सारकें न्हू म्हणून हांवें तें तेन्ना ब्रीच ऑफ प्रिविलेज हांव नांव घेना. हांवें तें ब्रीच ऑफ प्रिविलेज बूक केल्लें कित्याक इन्फॉर्मेशन जे दिल्लें वॉज एब्सोल्युटली रॉंग. My commitment on the floor of the House is that whatever apprehensions have been raised by the members, it is very easy, like I said. The other day you spoke about private forest. When we are talking of town planning, one thing is that there are several issues. There are several times, many times people come, people ask for favors, you have to do it. There are many times in my own constituency, I was talking, somebody sent me, Uzgaon, जाय ते लोकांची घरां, Honorable Chief Minister हांव सांगूंक सोदता की जाय ते लोकांची कॉलनी जाल्या. आनी ते घरां लोकांनी बांदून जाले त्यो लोकांच्यो घरां. आनी आमी जेन्ना वयता थंय प्रचार करपाक काय आमी जेन्ना तेन्ना मतदारसंघान वयता, म्हाजेच कॉन्स्टिट्युएन्सी उलयना पयर जितान बी सांगलां आपले घरां जी आहा ती पयलींच्यान घरां जी आसा ती ऑर्चर्डान. तुवें जे ऑनरेबल मेंबर विजय सरदेसायन जे सेक्शन हाडलेले, दॅट इज नॉट टू अलाव दीस डिविजन ऑफ दीस ऑर्चर्ड लँड्स एंड नॉट टू मेक प्लॉट्स ऑफ ऑर्चर्ड लँड, बट दॅट इज द स्टेट टुडे. पीपल आर मेकिंग एंड गेटिंग अवे विथ इट ऑल्सो. एंड देन वॉट हॅपन्स इज दॅट दोज पुअर पीपल देन देअर हाऊस कम्स अंडर द इलिगल एस्पेक्ट, सो दे कम रनिंग देन फॉर फेवर्स. Now how do you not do it? Then you have to do it. It gets notified. So what if there are 21 notifications of Uzgaon? It is one house application that has been put there. In addition, people are coming who have invested in the state of Goa. Then you don't want investment in the state of Goa is another question. How you want to analyze it and all that. I'm not getting into the nitty-gritty of that. But as far as Goa is concerned, today it has to be judiciously. What the sentiment of the house is that it has to be judiciously addressed. And I'm ready to judiciously address it. I'm ready to, suppose tomorrow if Rohan County has got certain thing, I will address it the way he wants to address. I have no ego as well here. And I'm not going to be not listening to anybody or doing what I feel like doing. I will not be doing that. Whether it is Viresh, whether you're in the opposition, whether you're in the ruling, everybody has a sentiment. Everybody wants work. Everybody gets work done from the department. Is such a department that it is how to tell you, it is like walking on a line of fire in the middle only, because you don't know whichever side you fall, both the sides will get burned. So basically speakers, हे जे आमी उल्लेख करता प्रेस वयर बसल्या म्हणजे तुमकां मी सांगता की हे जे आंकडे जे आहा हे हांव म्हाजे पयलीं 1,40,00,000 जाल्ले म्हणजे म्हणटा हांव बेश्टे सांगपाक, नाल्यार तुमी म्हणटले कितें जालें नांव बी नांव केन्ना विचारूं नाका असले गोश्टी. नोटिफाय बी जावंक नासले गोश्ट वेगळी. ते नोटिफाय हांव उलयना, हांव उलयतना न्ही, हांव उलयतना, हांव बेश्टे सांगता. हांव उलोवंकूच ना. हांवें बेश्टें सांगलें की अशें जालें म्हणून पयलीं. पूण अशें जालें तें ओके आहा, तें जालें. पूण तें जावं न्ही. आयज बाब युरीन सांगले बाब बेन्झीन सांगले. एंड आय रिस्पेक्ट हिम बिकॉज ही टेल ते धडाधड तो सांगून मोकळो जाता. ते मागीर तेका धारना मागीर फाल्यां. पूण तुका हांव अश्युरन्स दिता, जे तुका दिसता ते तूं नजरेन म्हाका तुवें सांगल्या त्यो गोश्टीचेर लक्ष म्हाजें आसतलेंच. आनी तें आनी ह्यान फुडें जर खंय वयर सकयल जर जालां, करेक्शनाचें निमित्त कितें न्हू, निमित्त न्हू तें, करेक्शन करपाची गरज आशिल्ली. कारण आमी जे उलयता हावसान की इतले कोटी स्क्वेअर मिटर ते वेगळे तरेन ते वचपाचें कारण कितें आशिल्लें ते तेन्ना जावन गेले. ते पोस्टमॉर्टम करपाची गरज ना. ते आतां रेक्टिफाय कशें करून आमकां फुडें वचूंक जाय तेजेर आमकां विचार करपाची गरज आहा. गोंयची जनतेक केन्ना केन्ना दिसता की कोणी तर सांगलें, काय 4 लोकांनी व्हिडिओ केलो, तांकां दिसता ते खरेंच आहा म्हणून ते व्हिडिओ. आनी खरें आहा म्हणून हांव म्हणना की सगळें चुकीचें आसता, पूण सगळे गोश्टीक एक कारण आसता. आयज हे सगळे कल्टिवेबल तुमी म्हणटा ते दोंगराचे देगेक जे परमिशनां ते दिल्या, हे परमिशनां दिवंक जायना ह्या देगेक. आनी हांवें अश्युरन्स दिल्ले आसा बाब आंतोन वाझाक, हांव ते रिलूक करतलो ते परमिशनाक. ताणी म्हाका काल हांव चर्चा आमी केल्ली. ताणी सांगलें आपल्याक मिटिंगाक लोकांक आपयल्या. ताणें सांगलें तूं गेल्यार डायरेक्ट अश्युरन्स दी म्हणून, म्हाका प्रॉब्लम काय ना म्हणून. आनी हे अश्युरन्स दिवन आमकां हें करचें पडटलें. म्हाका कितें आहा, म्हाका पर्सनल म्हाजें कांय ना. खंय चुकता ते चुकपाक जाय. ते तुवें जर पळयलें बाब युरीक सांगूंक सोदता, तूं जें सांगता न्ही, तुवें आतां ते सगळे वायनाडचे बी सांगले, तुमचेच लिडराचे ते हय जाणा रे साहेब, तूं गेल्ले ते बरें आहा. पूण ते खंय गेल्ले भुतानीचे पळोवपाक काय कोण, हय तेच सांगता. ते आमी आतां रिलूक करता म्हणून सांगलें तेका. ते आतां पर्सनल नांवां बी एक सांगता, लोकांची कंपनीची नांव बी हांव घेवंक सोदिना हावजान.
ते तुवें सांगलें तेणी म्हाका आमी फोनार उलयले तेजें हांव करून दिता पूण कितें आहा एक तुमी लक्षांत घेवंक जाय ते वायनाड म्हणून तुमी ते इतलें करता की आयज लँडस्लायड खंय जाले खंय रस्त्यार खंय लँडस्लायड जाले म्हूण तेका वायनाड हांगा गोंयांत जावपाक आमी दिवं ना एक मिनीट हांव उलयतां स्पिकर वायनाड जातले हांव सांगना हांव उलयतां हे माधव गाडगील सांगता आय विल गो फॉर वोटिंग आय एम नो स्पिकर सर एक मिनिट I am not saying it. Madhav Gadgil is saying it. I am not asking. I am talking about. I have not heard him. I am talking about what you just. He just made a statement yesterday on NDTV also. Why will I say? No. Bab Yuri has spoken. Let me speak. I am not saying whether Madhav Gadgil. You are equally competent as Madhav Gadgil. No, I'm so not. That's okay. So you are also intelligent because you have went and heard his speech. So you also are free to say that I am equally intelligent because I have taken knowledge from him. It's okay. I have no problem. You are intelligent, there's no doubt about it, because at the depth of which you go, one has to think 10 times before answering you. I just made a mention. I'm not saying, I'm not, because he's a respectable person, he's a well-known person to us also. But all these things and these conversions and all these happen, these are ongoing process. An ongoing process, one has to be very judicious, and I assure the House that to be judicious as far as taking this forward. But then there's pressure. People who have got stuck in 16B, who have come and invested in the state of Goa, then they need a way out. I have not gone and sold my land to somebody or A, B, and C, whatever it is. My personal land I'm talking about. I'm making myself very clear. And second thing I'm just saying is that as far as people's sentiments are concerned, that it is important for us to see how to move forward. Now, if there's somebody, one side, Bab Nilesh is saying that higher FSI is required because that 0.6, 0.8 has outlived this time, then one has to look at how to go forward. If his sentiment in his constituency is something, I have to see that. If Alex's sentiment is something, I have to see that. Bab Ullas Tuekar asked a question on urbanization, general urbanization of the area and peripheral area. The requirement is also, Alex is not there. He in his own constituency, people are coming forward and saying that please help us out and we want to build our houses, we've got land, we have stuck, we've got ancestral land, we want to do something in that land. Then what do? I can either agree to it or I can just ignore this particular, and all prominent people from his constituency. I told him the other day. When I told him, then he was himself surprised. And basically, Speaker says that my intention here is very clear, is that 17.2 was brought in for correction. Yes, plus minus happens. Sometimes you want to adjust some people's, you want to speak, some people put pressure on you to adjust. Sometimes as human beings, we tend to generally be a little lenient and try to help somebody. It's not for any particular purpose or particular cause. As far as I am concerned, Bab, your colleague Carlos has mentioned that Pomburpa Hills should be no development zone. And he has suggested it should be no development zone, and I've already assured him, and I'm already gone for notification also of that particular area, because it is actually very steep. And it is how it was converted, and in the past and all, I have no idea. And Pomburpa Hills, there were protests in that particular area, and whatever they wanted, I've already demarcated and made it in that particular manner. And as a result, all these hills and all which are there, and peripheral areas which are beyond 25% gradient, you can be rest assured they will not be touched. The rule is like that about 25% any gradient which is there, that we should not be allowing any kind of development to take place. But even if tomorrow we feel, forget about the gradient part of it, we feel that leave the gradient part of it, but it is still a slope which is steep. I am going to ask the department for every meeting to do a video and bring and present it to us in that particular format, so that we just one part. See, with regards to the hill cutting and whatever is happening, 2000 sadhya case hai. I've given you your answer says 2000 cases. Your department goes there, reports it. And when you see a dead man walking, Melo Munis Janna Horpita, Dongor, example. That shows that there is no coordination between the revenue department. Just see, your role stops at that complaint and whatever. But there has to be some mechanism. They have to be fined. The government needs to come with some mechanism. This is happening rampantly. So please come with some mechanism. Before the next session, we will sit with Honorable Chief Minister and we will figure it out. 2,000 hill cutting cases. No, it is. Now, just now I was talking to Mr. Govind Gowde in the morning, is that this has come from Priol, it became news, and everybody then looks at it as though somebody has given permission when no permission has been given. And unless that local body or that panchayat brings it to my notice, how will I know what is happening? No, but you all come up with some stringent law. We'll come up. If it doesn't come up, this is going to continue. We will come up, because you need to put more fines, only then people will be in a position, they'll get a little scared of it. Otherwise, but then what happens is there are multiple ways of looking at it, and we need to do it, and whatever we have reported to you is actually, factually, it is correct, whatever is happening in the state. The whole purpose here is that
whether we are going to have a regional plan or not going to have a regional plan. Here, governments have gone on the regional plan. I am making myself clear as a zoning plan also to bring out. It becomes, when if you appoint a consultant and bring it out, then what happens is that they go on their technology, broad roads and other things. It doesn't fit in our definition at all in the state. And then it becomes a problem. So as a result of which, we have to first understand and sit down and have some sort of deliberation exactly what we want in the state of Goa. Speaker, sir, I assure the House and through your medium, I want to assure the members that they have raised all the points which has been noted by me and my office. Each and every point is going to be addressed. I'm not just going to give vague thing, and also in San Jose Real, Cruz has mentioned a certain aspect that is also being addressed. I've told him, he has already mentioned to me and sent me the plans, and I think whatever needs to be done will be done in a manner which I've assured you, telephonically I've assured Cruz that this is going to be done, and I'm going to do it that in a particular manner. Seldiraचे जे कितें एल्टनान दिला ते पळयल्लें आसा. जितान जे कितें विशय हांवें सांगलें ताका की आमी वचून पळया कितें तेजें कितें what is his concern. Madam Dilela came today with a communique to me. Her issue also I'm addressing. I've already told the department to go and check exactly what has happened, whether we have any application pertaining to any of these things, and take it forward. That day, there was in the news that in Kadamba Plateau, large number of trees have been cut, but we have not given any permission. Forest Department has not given any permission. Many times people unilaterally go and start cutting the trees, and we, at the maximum, when I intimated the PCCF, immediately we took whatever action from our side is there, we take. We have not allowed anything, and as far as private... Your answer that I gave you, your department has given permission for that subdivision, plot, with WhatsApp. दिला मातशें 3-4 लाख 5 लाख स्क्वेअर मीटर दाखले कोण illegally to NOC you please take action on that. I know, I've kept it here only. So basically, whatever you have said till now, whether it is Kunkulim or whether it is other areas, we have always addressed the issues that you have raised and the members have raised. As far as paddy fields... Disturb you. But the point is, you said that about the RP, governments fall because of RP. That cannot be a reason for... No, 1 minute. Let me complete. 1 minute, Minister. Speaker, sir, regional plan is required because it is fundamental to planning. In the absence of the regional plan, what you have is unplanned development. The point is, till you keep making... regional plan... I couldn't make it because there were 4 years to go. I was in 17. I was not in 24. Yes, sir. Mandra complete complete. Speaker, sir, 1 minute. वो main मुद्दा किती हा? मागे सांगतो. सगळं issue आयला because of regional plan. Regional plan केन्ना तरी करूंकच जाय ताणे. He may not like it, but he has to do it. Speaker, sir, what honorable member Vijay म्हणटा ते सारख्या, पण तेज्यातल्यान ते प्लॅनिंग करपाक गेल्यार एकूच रिजनल प्लॅन जो सारको जाल्लो तो हा तो किर्लोस्कर कन्सल्टंटान तेन्ना केल्लो तेन्ना. त्यानंतर प्रत्येक रिजनल प्लॅनान काही ना काही कॉन्ट्रोवर्सी जावन उरता. कॉन्ट्रोवर्सी जाऊ रे, पण you start taluka wise नी. You start taluka wise. Now cities now क्रॉस तुम्ही उलोवपाक लागल्यार थांबची ना मागीर वेळ. ना स्पीकर सर, थांबपाचो इशू न्ही. रिजनल प्लॅन म्हणटा एक दीस जावंकूच जाय. ना जाल्यार कितें जातलें न्हू? सिटी तुमच्या गांवांनी सिटी जावपाक लागतल्यो. सिटी म्हणटा सिटी नासूंक जाय न्ही. गांवांनी सिटी कश्यो जातल्यो? स्पीकर सर, पयली फावट आमी कन्सल्टंट्स अपॉयंट केल्या, आनी थंय प्रत्येक ODP करपाक बी आमी तांकां मदत करा म्हणून तांकां सांगलें. फक्त तांकां ओवरऑल पळोवपाक, ओवरऑल तेंचे एक वेगळे तरेन फुडें व्हरपाक. इंडिपेंडंट बॉडीज आहा, इंडिपेंडंटली ते करतले. इवन मडगांवची ODP बरे भशेन. मडगांव तुवें मास्टर प्लॅन केलो, तो उपेग दवरला. I as a MLA don't know what cross करिना in my own constituency. What is this? ना, मास्टर प्लॅन डेव्हलपमेंट मास्टर प्लॅन एक प्रोजेक्शन एक कितें जाय आशिल्लें की केन्ना जावंक नाशिल्ली गोश्ट आमी केल्या. इवन बाब रवी नायक आशिल्ले, MLA तरी कळपाक जाय न्ही आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत कितें जाता तें. पूण आमी ते फायनल नोटिफाय बी करपाक ना. नोटिफाय न्ही, he has to at least meet us न्ही. You think you all can do without our support? No, I will ask them that they should take all the members of the assembly. No, there is a statement by one honorable member saying there is no सगळेजण उठले आसा तर जाय consultation. अरे ताका मंत्र्याक कंप्लीट करपा तरी दिया मरे. म्हाका काबार तरी करून हांगाच उरतले 10 पर्यंत 10 कितें 10. आनी मेन म्हणजे कितें की ओवरऑल स्पीकर सर जे मेंबर्सान जे कितें केलें हांवें आतांच उल्लेख केले की कोट्यांनी स्क्वेअर मिटर जे कितें जाला हे कोट्यांनी स्क्वेअर मिटर ते ऑनगोईंग चालूच आशिल्ले, पूण हे जे फिगर तेन्ना आयले ते चुकीची फिगर आशिल्ली. आनी आयज कित्याक लोक येता सामान्य मनशाक आतांच CMाक सांगतालो की आयज सांखळे सारक्या भागान
साखळे सारख्या आमच्या देवळा कडेन स्पिकर सर आयज लायफस्टायल चेंज म्हणून तेच हांव सांगतालो की लायफस्टायल लोकांक एक बरे भाशेन जाय. आयज साखळीन जे बिल्डींग येवंक लाग साखळीच्या परिसरान आमचे आनी म्हणजे विठ्ठलापूर आनी साखळीच्या परिसरान जर पळोवंक लागल्यार आयज शॉपिंग पळोवपाक गेल्यार लोक वयता, गांवांतलो लोक वयता त्या थंय शॉपिंग करपाक. केन्ना अशें नासली परिस्थिती. आयज लोकांक जाय की लायफस्टायल वेगळ्या तरेचें जिवन आनी बऱ्यापैकी एक लायफस्टायल एंड क्वॉलिटी ऑफ लायफ बरें जावचें म्हणून आयज वेगळ्या तरेचे प्रोजेक्ट्स वेगळे कडेन येवपाक लागल्या. हे केन्ना आमी पळोवंक ना पयलीं. आनी हें हांव थारूं शकता जे गायडलायनान जें कितें आसा ते गायडलायना प्रमाणे फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न असो. जे कितें चुकता जे कितें केस बाय केस तुमी उल्लेख केला ते ऑलरेडी नोट केले गेल्या, तेजेर आमी करेक्शन करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी मेन म्हणजे कितें आसा स्पिकर सर, टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचेर उलोवंक गेल्यार रातभर हांगा बसचें पडटलें उलोवपाक. आयज जें कितें केलां, जें कितें चल्लां आनी जें कितें आमकां करपाक जाय कदाचित वयर सकयल केन्ना केन्ना जावं शकता, कारण ते डिपार्टमेंटूच केन्ना केन्ना आमकां सेन्सिटिव्हली ते हँडल करचें पडटा. केन्ना केन्ना कांय गोश्टी चुकीचे आसता. कांय गोश्टी आमी पळोवंक गेल्यार की थंय एक वेगळ्या तरेचे ते टर्बो स्केच म्हणून हांवें सांगलें, ते पयलीं एक कंपनी आशिल्ली, ते एक नंबर फ्रॉड कंपनी. ते फ्रॉड कंपनीचेच आमकां घेवन आमकां इमेजीस आमकां घेवन आमकां फुडें वयचें पडटा. आनी ते आदाराचेर आमकां कळना की ते खरेंच ते स्लोप ना, आनी म्हणून आमी तेजेर विश्वास दवरपाचो बंद केला. आमी वेगळे तरेन सगळे गोश्टी करपाचे आमचो प्रयत्न चालू आहा. म्हणून आमी वी टेक सगळ्या लोकांक घेवन आमी वेगळे तरेन ते फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जे कितें उल्लेख केला स्पिकर सर, आयज आमी जे कितें कट मोशनान जे कितें केलां, जे आमचे जे कवरेज जे आसा फॉरेस्टाचे ते वाडोवपाचो 2021, 22, 23 पर्यंत आमी वाडोवपाचो आमकां एक 15 ते 20 किलोमिटर स्क्वेअर किलोमिटर आमचे ओवरऑल हे कवरेज वाडलेले आसा. पूण ओवरऑल हे सगळे गोश्टी व्हेरिफिकेशन करपाक गेल्यार सॅटेलायट इमेजीन आमी करपाचो आमचो प्रयत्न. आतां बाब युरीन सांगलें की हेलिकॉप्टराची गरज आहा म्हणून, पूण आमी ड्रोन्स आनी इतर कांय नवे टॅक्नॉलॉजीच्या माध्यमांतल्यान एक ओवरऑल मॅनेजमेंट करपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी चालू जाल्लो आसा. हें सोंपें न्हू, तें तुमकां बी खबर आहा. हे वयर जे CM हांव आशिल्ले, एक दोंगर आशिल्लो आमच्याच मतदारसंघात. रातचे आमी पावले थंय आनी रातचे थंय मिटींग आमी घेतली. थंय वचपाक मुश्कील. मागीर सकाळीं आमी जेन्ना गेले, सकाळीं हेलिकॉप्टर घेवन ते डावजिंग करून ते बंद करपाक. आतां एक सांग म्हाका, एकूच तुगेलो जेन्ना फॉरेस्ट फायर जाले एंड तुगेलो आन्सर पीपल कुड नॉट गो दे, योर डिपार्टमेंट सेज 2 snakes died. This is your answer. What is the damage? 2 snakes died. Speaker sir, can we get an answer like this, Speaker sir? You can give answer. It shows that the department start करते आसा ती. इतलो फॉरेस्ट फायर तुगे काणकोणूय पेटलोलो. स्पीकर सर, काणकोण तुमकां केन्ना आयकूंक आयला कितें? ना ना, हे तुमी जेन्ना सांगता की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इज अ रिस्पॉन्सिबल डिपार्टमेंट. यू आर सो एक्युरेट दॅट 2 snakes died. आतां तांकां आतां 2च सोरोप दिसल्यार हांवें कितें करपाचें आतां? हांव वचून सोदूं? अरे 2 सोरोप अरे रिप्लाय दिता आसतना साथ दिवपा जाय न्हू. 2 सोरोप दिसले म्हणजे फुडल्या फावट तूं आयज आमदार जावन भितूर आयला तेन्ना नाशिल्लो असेंब्लीन. आल्लो गेलते सेशनाकूय तो तुवें हांव दोनी भोंवया आमी सोदून काडया आमी कितें चल्लां तें. नाल्यार जावपाचें ना तें. हांव खरेंच सांगता तुका युरी, तूं आनी हांव दोनी आमी टीम घेवन आमी या. नाल्यार जावचें हे आतां आन्सर दिला CCF लेवलाच्या ऑफिसरान दिला म्हणजे तो बी फकाणां करतलो. हांवें तुका एकूच विचारूं, पत्रकार भाव बसला म्हणून अशें छापूं नाका की 2च सोरोप आहा म्हणून फॉरेस्ट मिनिस्टर सांगता, तशें जायना तें. आयज 2च सोरोप दिसल्यार करपाचें कितें मागीर? आनी तुका जर दिसता कितें, तुका कोणी सांगलां कितें व्हडले 4 पांयाचे आसले काय 2 पांयाचे, तें सांग मागीर. आमकां ते कळपाचें ना. तशें आतां डिपार्टमेंट जे दितात त्या आधाराचेर there was so much loss and only see what I'm trying to say, you check, you have no gadget, the department doesn't have any mechanism, there is no fire lines that have been drawn. See, you need to look at proactive Opposition leader complete करपा दी. Because I honorable member सांगला आमी drones आमी complete करपा नाका. पेटवतो तू भिरांत दिसना. अरे लासपाचे आमी लासपाक दिवचे ना, ते लासले तेन्ना. गोबोर जालो, गोबोर लासन इतलो गोबोर जालो. पूण स्पीकर सर, Bob Uri is unnecessarily, allow me to answer. They will be sitting here all night and then it will become a casual conversation. It will not become an answer to the demands. हांवें कितें सांगपाचें उद्देश इतलेंच आहा की तूं जें सांगता तें सारकें आहा.
आमी काही कडेन पावले ना म्हणून ड्रोन्स आनी बाकीचे टॅक्नॉलॉजी उपयोग करून घेवन ते इम्प्लिमेंटेशन स्टेजार आसा आनी तांकां ऑलरेडी सांगलेलें आसा आनी हे फावट बी तेंचें लक्ष आशिल्लें की खंय खंय तेणी कितें कितें प्रिकॉशन्स घेवंक जाय तेणी घेतला हे फावट ते 96 फायर्स जे 2023 जाल्ले ते देंवला टू अबाउट 11 आयडेंटिफायड फायर्स आनी दॅट्स वाय आय एम जस्ट मेकिंग अ मेन्शन ऑफ वॉट इन्फॉर्मेशन इज गिवन बाय द ऑफिसर्स. स्पीकर सर, टायगर रिजर्वाचो उल्लेख तुमी केलो तेजेर तुमी तुमचो व्यू सांगलेले आसा. आमचो सरकाराचो स्टँड तुमकां खबर आहा आनी मेन म्हणजे कितें आहा की तुवें जें सांगलें की आमी हे सगळे चर्चा जेन्ना केल्या की आमी ऑलरेडी वायल्ड लायफ सँच्युरी आहा तेजे फुडें वचून आनी कसलें प्रोटेक्शन आमी करतले. ऑलरेडी इतले स्ट्रिक्ट रुल्स रेग्युलेशन्स फॉलो डिपार्टमेंट करता कोणाक म्हणजे हेजे कितलो इम्पॅक्ट जातलो आनी जावचो ना ते ऑलरेडी आमी चर्चा केल्या म्हणून आमचो स्टँड आमी तुमकां ऑलरेडी फाटल्या फावट आमी सांगलेले आसा. स्पीकर सर, आयज प्रायवेट फॉरेस्टाचो जे प्रायवेट फॉरेस्टाचो विशय तुमी जे ऑलरेडी सांगला, हांव मंत्री जाले उपरांत आमी तांकां इंटरीम रिपोर्ट ते जो आशिल्लो तो इंटरीम रिपोर्ट इन टोटल फायनॅलिटी म्हणून आमी रिपोर्ट आमी फायनल करपाक लायले. म्हणजे ते आनी मॅन्युप्युलेशन करपाक कोणाक चान्स गावचो ना. म्हाज्या टायमाक तरी म्हाका दिसना की हांवें 1 इंच प्रायवेट फॉरेस्ट हांवें खंय काडला. प्रायवेट फॉरेस्ट जे रिविजनाक बी वयता ते आतां फायनल करपाक ते फुडें सरल्या. म्हणजे तांकां जें कितें दिसता फायनल रिपोर्ट आय थिंक बिफोर डिसेंबर आमकां जावंक जाय की ऑलरेडी आमचो टायम खूब जाल्लो आसा. तो रिपोर्ट फायनल करून आमी इंटरीम रिपोर्टचे शब्द चेंज करून इन रिपोर्ट इन टोटल फायनॅलिटी म्हणून आमी ते चेंज करून नोटिफाय केले. म्हणजे ते आनी परत एकदां आमी दुसरे एफिडेवीट आमी वी आर नॉट गोइंग टू बी इन द पोजिशन टू डू दॅट. सो हांवें ऑलरेडी PCCFा कडेन चर्चा करून सांगलेलें आसा की बेगिना बेगीन हो विशय संपोवंक जाय. सांग. हय, तिगे जो रिपोर्ट आहा तितून पयलीं प्रायवेट फॉरेस्ट आहलें. हें भुतानी सांकवाल जो प्रोजेक्ट येयलो तो तूं आतां परतून घेतलो. हें तूं आतां मातशें क्लॅरिफाय कर. हांव चॅक करपाक म्हाका CMान बी विचारलो तो प्रायवेट फॉरेस्ट. हांव ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस तुका दिता. हांवें ऑलरेडी थॉमस कुकागे पेज नंबर सगळें घालून दिलो. नो प्रॉब्लेम. थॉमस हांव काबार करता विरेश, हांव काबार करता. मागीर तूं सांग. म्हणजे वेगस म्हणजे काम कंप्लीट करपाक जाय म्हाका. स्पीकर सर सेम प्रिस्कॉन म्हणून प्रोजेक्ट आसा मिनिस्टराक खबर आसा. आतां तेका स्पीकर सर परमिशन दिला पळय. अरे मंत्र्याचें कंप्लीट जातकच तुमी ताका विचारपाचें विचारात. तुमकां मदीं कोण तुमी उलयता आसतना कोणें डिस्टर्ब केलो? तो TCP बोर्डान ताका परत परमिशन दिला. सो हे क्लियरिफिकेशन आमकां जाय स्पीकर सर. TCP बोर्ड प्रायवेट फॉरेस्ट आसा ऑलरेडी आनी हे मिनिस्टर विरेश बोरकर बसून घेत. सर, जो विशय बाब विरेश बोरकर मांडटा तो विशय आमी पयले सस्पेंड केले परमिशन. जेन्ना हांवेंनूच सांगलेले ते प्रायवेट फॉरेस्टाचो विशय मागीर आमी ते एसेस केले. प्रायवेट फॉरेस्ट कितली एरिया ते कुशीक दवरून बाकीचे कितें आहा ते हांव नो डेव्हलपमेंट स्लोप बसून आसा. विरेश बोरकर हांवें ऑलरेडी कंप्लेन बसून घेत. सर, स्पीकर सर, तो प्रोजेक्ट जो आहा हांव मंत्री जावपाचे पयलीं ते सगळे परमिशन दिवन जाल्ले. हांव आयला तेन्ना आमी ते सस्पेंड केल्ले. बरोबर ऑलरेडी ते बिल्डिंगे बी उबे जावंक लागले. ताका खबर आहा, विरेशाक खबर आहा. जर ताका दिसता की खंयचे प्रायवेट फॉरेस्ट एरियाचेर काय सर्वे नंबरचेर काम चालू आहा, नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा. तुका फायलूच दिता ऑलरेडी ते फायलीन सांगता तुमी परमिशन दिला म्हणटा. मंत्री तुम्ही तुमचो विषय कंप्लीट करात. स्पीकर सर, अँड बेसिकली कितें आहा स्पीकर सर की प्रायवेट फॉरेस्टाचे जे कितें विशय आहा आनी जे कितें ते आतां सांगला फ्लोर ऑफ द हावसाचेर दवरतात ते हांव आमच्या डिपार्टमेंट कडेन दवरून फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाक ते व्हेरीफाय करपाक हांव दितलो. पूण कांय अशे घटना घडल्या जे खंय ते प्रायवेट फॉरेस्टाचे इतलें हें जावंक लागला की आमकां सगळ्यांक त्रास जावंक लागले. प्रायवेट फॉरेस्टाचे केन्ना लोक येवन सांगता की बाबा अचानक आपले बाजू सगळी कडेन सेटलमेंट आहा आनी आपल्या कडेन आतां आपली कांय झाडां नासतना ती त्या तरेन जाल्ली आसा. कांय अशे 2 ऑफिसर बी आमकां गावले जे हांवें ऑलरेडी ते उल्लेख केल्लो. ते ऑफिसर मागीर पयशे मागपाक लागले की बाबा आमी तुमचे प्रॉपर्टी प्रायवेट फॉरेस्टान घालपाचें ना जाल्यार आमकां इतले पयशे तुमी दिवंक जाय. ते नोट मारून हांवें ऑलरेडी डिपार्टमेंटान धाडलेले आसा की हांकां परत आनी दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचे असले तरी बी आमी तांकां घेवप ना. हे लोकांक आमी परत आनी तांकां सर्वे करपाक धाडूं नाका. पूण फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक बेगिना बेगीन हे सर्वे कंप्लीट करून हे प्रायवेट फॉरेस्टाची खूब वर्सां जालीं प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून चल्ला. सुप्रीम कोर्ट पर्यंत आमी जे गेले, आमी हे जे कॅनपीचो जो विशय आशिल्लो ते थंय पळय ऑर्डर हाडली आनी हे लोकांचे हितान जे कितें काम करपाक जाय ते करपाक आमी प्रयत्नशील आसा. बेंजीबाब कंप्लीट जावं दी. कंप्लीट जावं दी. बसून घेत. कंप्लीट जावपाची. कंप्लीट जातकच तुमी उलयात. बसून घे.
सो स्पीकर सर, हे सगळे गोष्टी आमी जे इवन इल्लिगल ट्री कटींग हेजेर डिपार्टमेंट एकदम सक्रिय आनी कितें काय पावर आमकां तें वाडोवचें पडटलें, कित्याक लोक केन्ना केन्ना गृहीत धरता की डिपार्टमेंट एक्शन घेवचें ना. टावन प्लॅनिंग एक्शनाचे मर्यादीत पावर असल्या कारणान टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून आमकां कसलेय परिस्थितीन आमकां ह्यो एनफोर्समेंटाच्यो ज्यो गोश्टी आहा हे फक्त FIRचे मर्यादीत न दवरता आमकां ते फुडें वचून वेगळे तरेन आमकां विचार करचो पडटलो की आमकां कशें फुडें वचूंक जाय. आयज बिलांचे निमित्तान, टावन प्लॅनिंग बिलाचे निमित्तान परत एकदां हावसाक क्लॅरिफाय करूंक सोदता, ते व्हॅलिडेशनाचे क्लॉज हांवें घालूंक ना. ते व्हॅलिडेशनाचे क्लॉज तुमी सगळ्या लोकां कडेन, सगळ्या मेंबरां कडेन बिलां आसता, त्या बिलान व्हॅलिडेशनाचे क्लॉज कोर्टान वचपाचे ना. ते लॉ डिपार्टमेंटाचेर सजेशन आहा आनी लॉ डिपार्टमेंटान घातला, ते आमच्या डिपार्टमेंटान कांय सजेशन केलें ना. आनी म्हणून हांव क्लॅरिटी, कारण चर्चा ह्या तरेन जाला की आमकां म्हणजे एक डिक्टोटोरियल फॉर्म ऑफ गव्हर्मेंट आमी चलयता म्हणून असले वेगळे तरेचे एक भावना लोकां मदीं निर्माण करपाचो प्रयत्न केला आनी लोकांनी तेजेर भाशण दिलें, सगळें केलें. पूण हे सगळे लॉ डिपार्टमेंटान जेन्ना सजेशन करता की हो क्लॉज आसपाक जाय, तो क्लॉज मागीर ते दवरचो पडटा स्पीकर सर. म्हणून आयज आमी तो बिल बी विड्रॉ केल्लो आसा. ते बिलाचेर आनी चर्चा करूंक ना. आमी 39 मुख्यमंत्री सांगला 39चे थ्रू ह्यो सगळे गोश्टीचेर आमकां तोडगो काडपाक जाय, ते तोडगो आमी काडुया. तेज्या नंतर जर कितें आनी करूंक जाय की आमी चर्चा करून आमी ते योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो. लोकांचे इन्व्हेस्टमेंट जे आसा गोंय राज्यान आनी इन्व्हेस्टमेंट सेंटिमेंट, हांव एक हावजान सांगूंक सोदता की इन्व्हेस्टमेंट सेंटिमेंट आमी दुखोवपाक दिवचें ना. आयज आमी बील फाटीं घेतल्या, आयज आमची चर्चा जाली, बील आमी फाटीं घेतल्या, कांय प्रॉब्लम ना. पूण आमकां ते फुडें कशें वचूंक जाय हेजेर बी चर्चा जातली आनी हेजेर चर्चा जावन आमी एक वे आवट काडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. म्हणून कोणी चिंतीत रावं न्ही. गोंय राज्यान जर लोक येता, आतां ते कशें येता, आयज तुवें सांगले प्रमाणे वेगवेगळे लोक येता, ते आमी करपाचें तरी कितें. आयज तुमी साश्टीक गेल्यार आतां बाब वेंजीच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन काय आनी खंयच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आयज हे हॉटेलां आयलीं कशीं, कित्याक खंयचीन त्या मनशांनी कोणाक तरी विकले आसतले जमीन म्हणून ती आयली. आयज लिला हॉटेलाचे आनी सेंट रिजीस जाले. कंप्लीट जावपाक दी. कंप्लीट जाले शिवाय पयलीं कंप्लीट जावपाक दी. स्पीकर सर, नो स्पीकर सर, आतां हे सगळे गोश्टी जर फुडें वचूंक जाय, आयज गोंय राज्यान आयज आमी कोणाक फोर्स करिना की तुमी तुमची जमीन विकपाक जाय काय तुमी तुमची जमीन कितें करपाक जाय. हे प्रत्येकाचो अधिकार. तुमचे कडेन जमीन आसल्यार तुमी ठरवू शकता की तुमकां कितें करूंक जाय. आयज कोणा कडेन जर जमीन असली तो थरयता आनी मागीर गव्हर्मेंटा कडेन गायडलायन प्रमाणे आमी मागीर तेजेर आमी जे कितें अप्लाय करता आमकां हे डिपार्टमेंट तेज्या खातीर. आनी हे सगळे गोश्टी जर फुडें स्पीकर सर व्हरूंक जाय. आयज ऑनेस्टली स्पिकींग स्पीकर सर, आयज जे पोंबुर्पा हिलचे जे प्रोटेस्ट चल्लेले तेणी जेन्ना म्हाका पत्र दिलें ताबडतोब हांवें ते सगळे आमी टोटली नो डेव्हलपमेंट म्हणून आमी सोडून दिले. येस, तुम्ही स्पीकर सर, वुमन अँड चायल्ड डिपार्टमेंटाचेर उलयतना मुख्यमंत्रीन ऑलरेडी डायरेक्शन दिल्या. तूं आज युरीन सांगलें की पत्र धाडून दिला तुका की कित्याक खुबशे कडेन ते डेफिशियन्सी गावल्यो आमकां. आनी डेफिशियन्सीज वी चेक्ड आफ्टर यू गेव, देर आर नो डेफिशियन्सी. डेफिशियन्सीज ऑफ विटामिन एम, विटामिन एम आर डेफिशियन्सी. पोजिशन लीडर युरिया लेमांव, आमकां ते लाडली पोजिशन लीडर युरिया लेमांव जस्ट देन स्टार्ट केलं, जस्ट कंप्लीट करपाक दिया मरे. कंप्लीट करपाक तरी दी न्ही. विटामिन तुका उलयता आसतना कोणें डिस्टर्ब करूं ना न्ही तुका, ताका कंप्लीट करपाक दी न्ही. स्पीकर सर, हे सगळे फुडले जे आमी मागता पयशे ते आमकां तुजे क्लियर करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आमी आतां हे थरयलां डिपार्टमेंट आनी डिपार्टमेंटाक घेवन की हे सगळे केसीस जे उरल्या, जे कितें सर्वे ते ऑनगोईंग आसूं दी. पूण कमिटीची मिटींग ऑलरेडी 31 जुलय 2024 दवरलेली आसा. अँड आय अश्योर द हावस दॅट मॅक्झिमम केसीस ड्युरींग दॅट टायम, बाय दॅट टायम आय आस्क देम टू सी दॅट 31 जुलय दवरलेली मिटींग. आनी फुडें जें कितें करूंक जाय ह्या म्हयन्याच्या ह्या ऑगस्ट म्हयन्यान आमकां जें कितें करपाक जाय तें आमी क्लियर करतले. जशें जशें आमकां क्लियरन्स कमिटी दिता ते सगळे गोश्टीचेर आमी वील सी दॅट कॉन्स्टिट्युन्सी वायज ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी क्लियर करून लाडली लक्ष्मी आनी जें कितें क्लियर करपाक जाय तें क्लियर करतले. जे ग्रांट्साचे उल्लेख केलो गेलो, आय थिंक मोर ऑर लेस it's on line. I am just talking to the department wherever it is. All amounts are very small amounts, but we will make sure that there is no delay in giving the grants to these institutions. Child care institutes. I'm aware. Now, immediately, they are all small amounts. Which one are you talking about? Grants are small. What Child care institutes. 10% share you have to give. No, we will give 23-24 is not. Child care we will give them. And also, Speaker sir, in addition, हांवें फॉरेस्टाचे प्रायवेट फॉरेस्टाचे उल्लेख केले आनी WCDचेर आमी अंगणवाडीचो जर विशय केल्यार
अंगणवाडी मुख्यमंत्री खबर आहा की आमी एक मॉडल अंगणवाडी करपाचें आमी थरयल्लें आसा आनी ते कांय कारणा खातीर खंय तरी जमनीचो विशय आसा खंय कितें आसा म्हणून तो उरला CMाक खबर आहा आमी पयशे आमी PW GSIDCक दिल्ले पूण परत म्हाजी विनंती आसतली मुख्यमंत्री की कॉम्प्रिहेन्सिवली एक मॉडल म्हणून प्रत्येक तालुक्यान बरें जे खरेंच गरजेचें आहा ते GSIDCनूच केल्यार आमकां दिसता तेजो आउटकम बी आमकां बेगीन गावतलो आनी हे सगळे गोश्टी करपाक एक मॉडल अंगणवाडी म्हणजे ते भुरग्यांक बी दिसूंक जाय की बाबा आपूण ते थंय वयतलो भाडें जें आसा तें भाडें वाडूं शकना ते गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे गायडलायन प्रमाणे तितकेच पयशे गावता आनी तितकेच स्टेट आपलो शेअर दिता अंगणवाडी ओपन करपाक बी पावर आमचे कडेन ना अंगणवाडी ओपन करूंक जाय जाल्यार आमकां केंद्रांतल्यान आमकां परमिशन हाडचें पडटा वुमन एंड चायल्ड मिनिस्ट्री कडल्यान तरच आमी अंगणवाडी आमी हे करूं शकता कांय कडेन जे खंय पंचायतीन आमकां जागो दिला कांय शाळा मुख्यमंत्री आमकां दिल्या ह्या गोश्टीचेर आमी हे सगळे गोश्टी आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमचो चालूच आसा स्पीकर सर जाय ते अर्बन डेव्हलपमेंटाचे काही कॉमन केडराचो जो विशय आहा हे म्हाजी विनंती हांव हावजान सांगूंक सोदता की आमी परत एकदां DMAक सांगून आमी आमचे सांगलेलें आसा हे बेगिना बेगीन व्हरूंक जाय कांय चर्चा अशी जाली की स्टाफ एक कडेन उरता मागीर ते कोणाकूच आयकना आनी कॉमन केडर खंय ना खंय आमकां खंय तरी ते इम्प्लिमेंट करपाची गरज आहा आनी त्याच बरोबर स्पीकर सर जे 15 वर्सां 10 वर्साचे वयर लोक जाल्ले आसा आनी ते थंय तेंचे खातीर पोस्ट करून तांकां खंय ना खंय तांकां रेग्युलरायज करपाचो रेग्युलर म्हणजे ते पोस्ट करून कितें तरी सोल्युशन काडपाक जाय हे हांवें ऑलरेडी नोट मूव केल्लें आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तेच परिस्थिती आहा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ते आतां जाणटे जावपाक गेले पूण ते आयज खंय ना खंय तांकां एक वाट काडून आमकां वेगळे तरेचें कितें सोल्युशन तांकां काडपाची गरज आहा स्पीकर सर बोंडलाचो कोणी उल्लेख केलो बोंडलाचे हांवें विनंती केला CMाक की आमकां खंय तरी लोन तरी घेवपाक आमकां दिवचें नाल्यार ते एक वेगळे तरेन एक वेगळें मॉडल जे बायकला झू तेणी केला मुंबय त्या तरेन एक कॉम्प्रिहेन्सीव हे करपाक जाय आयजचे परिस्थिती आमकां 2 वाग सँक्शन जाल्ले हांवें ते रिजेक्ट केले आमकां नाका म्हणून कित्याक वी डोंट हॅव दॅट आमकां ते पळोवंक जाय जाल्यार इट शूड बी अ कॉम्प्रिहेन्सीव वे लोकांक दिसूंक जाय की आपूण थंय वचून भुरग्यांक वचून थंय आपूण ते थंय भोंवतलो दिसतलें पूण तशें परिस्थिती ना सद्याची परिस्थितीन आयज सद्याचे परिस्थिती हाडपाक म्हाका दिसता आमकां खूब मेहनत करची पडटली ते करपाचो आमचो प्रयत्न आसा आमी सजेशन्स दिल्ले आसा गव्हर्मेंटा कडेन की आमकां ह्यो तरेच्यो गोश्टी आमकां फुडें वचूंक व्हरपाक जाय आनी मेन म्हणजे स्पीकर सर मेन म्हणजे आनीक हे सगळे तुमी जे उल्लेख जे केल्या हां खंयचे ब्रेकअप I'll give it to you. I see. Also details of total amount of change of zone covered under 39A and 17(2) because the figures presented by you are incorrect. Yeah, तुम्ही on the floor of the house गात म्हणले 5 मिनटां सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटांनी वाडयता स्पीकर सर हांवें परत सांगता हांव हांगा कोणाचेर ब्लेम गेम करपाक हांवें सांगलें की हांव घालता फ्लोर ऑफ द हावस पूण हांव हे हातीना म्हाज्या तुका जाय जाल्यार कॅबिनान येवन पळय हांव घालिना फ्लोर ऑफ द हावसाचेर तू हे फ्लोर ऑफ द हावस घात म्हूण एश्युरन्स दिली आतां तूं नेकार वयता ते म्हाजो प्रोरोगेटीव तुका फटयना हांव तुका दिता हातीन मागीर तूं जाय तें कर तें घेवन पूण कितें आहा एक फ्लोर ऑफ द हावसात दवरपाचो म्हणजे दुसऱ्यांचेर बोट दाखोवपाचें म्हाका करपाचें ना आनी हांव करचो बी ना आनी कित्याक म्हाज्यातल्या तोंडांतल्यान आयलें भायर की हांव फ्लोर ऑफ द हावसाचेर दवरतलो तूं येतात न्ही म्हाका मेळपाक रेस मागोस तुका 3 प्रोजेक्ट सांगलेले बॅक घे म्हूण आनी मेन म्हणजे कित्याक स्पीकर सर हांव एकूच सांगूंक सोदता की आयजचे दिसा हांव गोंय राज्याचे विश्वासघात करपाक मंत्री जावंक ना हे TCP आहात तसो पोर्टफोलियो जे म्हाका लक्ष दिवन काम करचें पडटा आनी सेन्सिटीव पोर्टफोलियो आसल्या कारणान लोक इन्वेस्ट गोंयान करता तांकां सोल्युशन दिवपाचें काम आमकां प्रत्येकाचो वेगळे तरेची विचारधारा आसतली जे विरेश सांगता पळय ताका खबर आहा खंयच्याय विशयाचेर हांवें जर एक्शन घेवंक ना हांव मानता की केन्ना केन्ना आमचे कडल्यान थोडो वेळ लागूं शकता पूण हे वेळ जालो तरी बी तेजेर आमी तुवें जें सांगलां ते तुका हांवें जे अश्युरन्स दिला तेजेर म्हाजें काम जातलेंच पूण हांव हावजान खंयच्याय कंपनीचें नांव घेवंक सोदिना स्पीकर सर आमी जायते आमी उलयल्ले आसा हेजेर हांव आनी तेजेर चर्चा करपाक वचना पूण मेन म्हणजे दुसऱ्यांचेर ब्लेम गेम हांव घालूंक सोदिना इतलेंच सांगून म्हाजें हांव एक सोंपयता स्मार्ट सिटीचे उलयले ना स्मार्ट सिटीचे 200 करोडा कॅमेरा गायले ते 150 करोडा कॅमेरा गायले ते एक कॅमेरा हांगा दवरला तुम्ही सगळे उबे रावले अशें जावचें ना निर्णय मंत्री फुडें वचूं मंत्री फुडें वचूं स्पीकर सर हे हांव स्पीकर सर
हे हांव फ्लोर वता तांकां वाचून दी मागीर सेपरेटली हांव दवरता ते फूल एक्सप्लेनेशन हांगा दिल्या ते कितलो कॉस्ट फुडें because I request the honourable members in view of the assurances I have given. I am not given all 100% assurances, but whatever assurances I have given to withdraw the cut motions and to support the demand. Yes. फुडें वचया. फुडें yes. आतां हांव दिल्ल्या वळेरी क्रमांक 13 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 54, 55 आनी 58 आनी 68 वेल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदारांत घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां हांव वळेरे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 54, 55, 58 आनी 68 सभाघराच्या मतदारांत घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 54, 55, 58 आनी 68 मंजूर जाल्यो. The Goa erection of shack on public beaches regulation and control bill. Yes. Mantri. Sir, I request for leave to move the motion to introduce Bill number 33 of 2024, the Goa erection of shacks on public beaches regulation and control bill 2024. Prashna Sasa, the Goa erection of shack on public beaches regulation and control bill 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मंत्र्यान विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. The Goa erection of shack on public beaches regulation and control bill 2024 सभागृहात मांडल्या. The Goa town and country planning amendment and validation bill to फाटी घेवपाक खातीर आतां नगर नियोजन मंत्री विश्वित राणे हाणें द गोवा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट बिल आनी वॅलिडेशन बिल 2024 फाटी घेवपाक प्रस्ताव मांडचो. Under Rule 160, I would like to move the motion to withdraw the Goa Town and Country Planning Amendment Validation Bill 2024. प्रश्न असो आसा द गोवा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट आनी वॅलिडेशन बिल 2024 फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. बिल फाटी घेवपाक प्रस्ताव मान्य जाला. आतां मंत्र्यान फाटी घेवचें. Sir, I withdraw the bill. The Goa Town and Country Planning Amendment and Validation Bill 2024 फाटी घेतला. The Goa Clinical Establishment and Registration and Regulation Amendment Bill 2024. आता भलायकी मंत्री श्री राणे. I would like to move the motion to withdraw the Clinical Establishment Registration and Regulation Amendment Bill 2024. प्रश्न असा असो आसा द गोवा क्लिनिकल एस्टाब्लिशमेंट एंड रजिस्ट्रेशन एंड रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2024 फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. बिल फाटी घेवपाक प्रस्ताव मान्य जाला. आतां मंत्र्यान बिल फाटी घेवचें. I withdraw the bill. द गोवा क्लिनिकल एस्टाब्लिशमेंट रजिस्ट्रेशन एंड रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2024 फाटी घेतला. द गोवा म्युनिसिपल अमेंडमेंट बिल 2024 फाटी घेवपा खातीर आतां नगर विकास मंत्री विश्वित राणे हांणी द गोवा म्युनिसिपल अमेंडमेंट बिल 2024 फाटी घेवपाक प्रस्ताव मांडला. Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा द गोवा म्युनिसिपल अमेंडमेंट बिल 2024 फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. बिल फाटी घेवपाक प्रस्ताव मान्य जाला. I withdraw the bill. येस. द गोवा म्युनिसिपालिटी अमेंडमेंट बिल 2024 फाटी घेतला. द सिटी ऑफ पणजी कॉर्पोरेशन अमेंडमेंट बिल 2024 फाटी घेवपाक खातीर प्रस्ताव. आतां नगर विकास मंत्री श्री विश्वित राणे हांणी द सिटी ऑफ पणजी कॉर्पोरेशन बिल अमेंडमेंट फाटी घेवपाक प्रस्ताव मांडला. मोशन टू विथड्रॉ द सिटी ऑफ पणजी कॉर्पोरेशन अमेंडमेंट बिल 2024.
प्रश्न असो आसा द सिटी ऑफ पणजी कॉर्पोरेशन अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें जालें. बिल फाटीं घेवपाक प्रस्ताव मान्य जाला. म्हणजे बिल फाटीं घेवपाचो प्रस्ताव. द सिटी ऑफ पणजी कॉर्पोरेशन अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेतला. सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह मंगळार 6 ऑगस्ट 2024 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.